बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तान कर्मेलित याजकांचे नावे मोग सुप्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तरच्या नियाळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 9 तारीख दीस मंगळार. सध्याकाळ असो 10वो हप्तो. सिरियसो सा एफ्रेम प्रधान याजक डीकन आणि पवित्र सभेचो दोतोर हाचे कुशेचे स्मरण आम्ही आचरण करता. तर आता पहिले आम्ही वांजेल वाचया आणि उपरांत नियाळ करून आयतीन जाऊया. मातेवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 5 वळी 13 तावन 16 पर्यंत. जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो, तुम्ही पृथ्वीचे मीठ. मीठच जर आळणी जालें तर कित्यान ताका करसाण दिवची. भायर उडोवंक आनी पांयतळां मोस्तूंक शिवाय हेर कित्याकी तें उपकारना. तुम्ही संवसाराचो उजवाड. दोंगराचे ताळवेर बांदलां तें शेर लिपोवन उरना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना. बगार घरान आसलेल्या सुमेस्तान उजवाड जायसो दिवटोनेर दवरता. तोचोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो. ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवनेनी बडिनो, कालच्या दिसा आमी मातेवाच्या 5व्या अध्यायातावन वाचप नियाळूंक सुरू केल्लें. 5व्या अध्यायाच्या की पयलें आमकां जेजूच्या बाळपणा विशयंत, जल्मा विशयंत आनी जल्माच्या पयलें घडल्या संगती विशयंत आयकूंक मेळटा. आनी कालच्या दिसा आमी आयकल्लें थंयसर 8 बागी विशयंत. आनी 8 बागी जावन आसात जेजूच्या त्या दोंगरा वयल्या प्रसंगाची सुरवात. आतां लुकाच्या वांजेलाक गेल्यारय तुमकां थंयसर जे कितें दोंगरा वयर दिल्लो प्रसंगाचे विशयी तुमकां आयकूंक मेळटात, पूण इतले सविस्तार न्ही. आनी थंयसर जेजून दोंगरा वयर प्रसंग दिल्लो न्ही, जेजून एका लेवॅल जाग्यार बसून दिल्लो शर्माव. हांगा आमी सर्मन ऑन द माउंट म्हणटा, तें सर्मन ऑन द प्लेन म्हणटा. हें जस्ट तुमच्या जनरल नॉलेज. आतां काल सांगिल्ल्या त्या 8 बागेंत सर्गींच्या राजाक कोण पुरा योग्य, कोण भितर वचूंक शकतात, जेजून तें आमकां सांगलें. दुर्बळे, खालत्या काळजाचे, दया दाखोवचे, नितळ मनाचे, शांतीक वावुरचे आनी नितीवंतपणा खातीर दोगदोणी भोगूंक तयार आसचे. तर आतां आयच्या वांजेलांत एक सवाल आमकां उदेता. जेन्ना एक व्यक्ती ही 8 बागेचें जिवीत जियोंक सुरू करतना कितें जाता? वॉट हॅपन्स वेन अ पर्सन बिगिन्स टू लिव द बिएटिट्यूड्स? 8 बागी जर एकलो मनीस आपणाच्या जिवितान जियेता जाल्यार ताचें जिवीत कशें आसता वा तो कितें जाता? जेजू ह्या सवालाक आईच्या वांजेलांत जाप दिता आनी म्हणटा की तुमी पृथ्वीचे मीठ, तुमी संवसाराचो उजवाड. यू आर द सॉल्ट ऑफ द अर्थ, यू आर द लायट ऑफ द वर्ल्ड. दुसऱ्या अर्थान सांगचे जाल्यार हे 8 बागी केवळ आमी एक भाग्यवंत मनीस, शेगुणीवंत मनीस जावन प्रायवेट जिणी जियोंक न्ही. बेएटिट्यूड्स आर नॉट मेंट टू रिमेन प्रायवेट वर्च्यूज. जे 8 बागी आसात ते केवळ भितरल्यान वा केवळ आमचे इतल्याक आमी ते शेगुणू प्रॅक्टीस करून जियोंक न्ही. जो कोण एक व्यक्ती
प्रत्येक जावन जेजूचो शीस जेजूतावन रुपांतर जाल्लो आसा ताचे हाजीरपणू संवसाराक रुपांतर करूंक सोकोंक जाय. अ डिसायपल ट्रान्सफॉर्म्ड बाय क्रायस्ट मस्ट बिकम अ ट्रान्सफॉर्मिंग प्रेझन्स इन द वर्ल्ड. आतां चिंतया, आमकां वा आमी जेजूतावन रुपांतर जाल्ले आसा, जावं पुरो आमी रेतीरे गेल्ल्या, जावं पुरो एका कुमसराच्या संदर्भार, जावं पुरो एका नियाळ आयकत आसतना वा खंयच्या एका घडिता मुखांतर जेजून आमकां आपडले आनी आमी जेजू ते रुपांतर जाल्या, आमचे वायट संवय सांडून आमी बरीं जाल्या म्हूण चिंत्या. आतां आमी बरीं जाल्या म्हणटना आमी आमचेटल्याकच बरीं जालीं म्हणून वगेत बसोंक जायना. हांवें बऱ्या जाल्ल्याचो परिणाम खंडी जावन हेरांचेर पडोंक आसा आनी तेन्ना तांचेंय जिवीत बरें जालें जाल्यार हांव निजाकी देवातावन वा जेजूतावन बरो जालां, रुपांतर जाला म्हणून सांगयेत. नांतर सांगोंक जायना. सो त्या देखून रुपांतर आसा पळया तें हेरांच्या जिविताकी रुपांतर जावंक आदाराचें जायचें. आतां जेजू हांगासर सांगना की तुवें मिठा बरी जावंक प्रयत्न करीजे, तुवें उजवाडा भशेन जावंक प्रयत्न करीजे. बदलाक तो म्हणटा तुमी संवसाराचो उजवाड, यू आर द लायट ऑफ द वर्ल्ड. तुमी पृथ्वीचें मीठ, यू आर द सॉल्ट ऑफ द अर्थ. भाऊ न्ही भयणीनो, हें जेजून आमकां दिवचें कमांड न्ही तूं संवसाराचो उजवाड जा, तूं संवसाराचें मीठ जा. ना, जेजू अशें सांगना. बदलाक ही एक आमची आयडेंटिटी, ही एक आमची आयडेंटिटी, आमचें अस्तित्व. पवित्र स्नानांत, बॅप्टिजमांत देवान आमकां आमचे भोंवतीचो संवसार इन्फ्लुएन्स करूंक आपयला, रुपांतर करूंक आपयला. तर ह्या वांजलतावन मेळची 3 गरजेची लिसावां आमी समजूंक प्रयत्न करया. पळोवन निबडीनो, जेजूच्या काळार मीठ बारीच मोलादीक आसलें. आतांच्या काळार मीठ तितलें मोलादीक न्हय. आनी तुमी पयलें पळयल्यार जाल्यार अंगडीनी सक्कड वस्तू खंय आसताले, अंगडीच्या भितर आसताले, पूण मीठ मात्र, मिठाची गोणी मात्र भायर आसताली न्ही. मीठ कोणी सोरून व्हरनातले, कित्याक मीठ तितलें मोलादीक न्हय. उणे पयशे म्हळ्यार मिठाक. पूण जेजूच्या काळार तशें न्ही. जेजूच्या काळार मीठ बारीच मोलादीक आसलें. तें केवल रुचीक मात्र उपयोग करचे आसले न्ही. बदलाक खंयची एक वस्तू कुसनातले बरी, पाड जायनातले बरी पळोवंक मीठ उपयोग करताले. तवरच्या काळार फ्रिज नातलें, रेफ्रिजरेशन नातलें. त्या देखून मीठ वस्तू पाड जायनातले बरी उपयोग करताले. आतां जाल्यार आमी दुकरामास मिठाक घालून दवरता न्ही, तें दुकरामास पाड जायना. गरे मिठाक घालून दवरता, तें पाड जायना. लोणचें घालच्या पयलें आंबे वा आंबाडी कितें करता आमी मिठान घालून दवरता पळय, तें पाड जायना. आतां जेजू तुमी संवसाराचें वा पृथ्वेचें मीठ म्हणटना तो कितें सांगूंक आशेता? तो सांगूंक आशेता की कशें मीठ एक वस्तू पाड जायना अशें पळयता, तशें तुमचें हाजीरपण, तुमचें संवसारांतलें जिवीत, संवसारांतलें बरेंपण पाड जायना अशें पळयचें. योर प्रेझन्स शूड प्रिजर्व गुडनेस इन द वर्ल्ड. तुमच्या हाजीरपणा वरवीं, तुमच्या जिविता वरवीं संवसारांतलें वायट नास जायचें आनी बरेंपण वायट जायना अशें, नास जायना अशें तुमी पळयचें. पळोवन निबडीनो, आमचे भोंवतणी आमी एक नदर मारया. जे कितें मालगडी खंडी जावन सांगतेली, तांणी कितें वॅल्यू म्हणून मानून घेतलें, एक मोल, एक तत्व, एक बरो शेगूण म्हणून मानून घेतलें, तें आज शेगूण जावन उरोवंक ना. आदल्या काळाची तत्वां, आदल्या काळाची मौल्यां सकड माती खावन गेल्यात.
आनी सत जे कितें सत म्हूण आसा तें कितें जालां आज आपणाच्या कन्विनियन्सा खातीर आपणाच्या बऱ्या खातीर आज सताक वाऱ्यार सोडला. ट्रूथ इज ऑफन रिप्लेस्ड बाय कन्विनियन्स. आज कमिटमेंट आसा की कमिटमेंट ना, ताच्या बदलाक कितें आसा, ताच्या बदलाक स्वार्थ आसा. सो कमिटमेंट इज रिप्लेस्ड बाय सेल्फिशनेस. आज कितली विच्छेदनां पळया. जिनी बोर कमिटमेंट दिवंक जायना. संबंध आमी एकामेका संबंधान जियेतले न्ही. आज कितें जालां, आज हांव म्हाका देव समेजता. इंडिविज्युअलिझम, म्हाका कोणाची गरज ना, हांव म्हजेतल्याक जियेता म्हणसो मनोभाव. आनी भावार्थ कोणशाक लोटला. आतां असल्या संदर्भार क्रिस्तवांक एक वर्तें आपोवणें आसा. जें कितें बरें आसा, जें कितें सत आसा, जें कितें पवित्र आसा तें तांणी राखून व्हरूंक आसा. Christians are called to preserve what is good, what is true and what is holy. एका क्रिस्ती टिचरान कितें करूंक जाय, ताच्या शिकपांत आनी ताणें शिकोवच्या रितींत आनी ताच्या विद्यार्थींतय क्रिस्ती मौल्य हाडूंक जाय. ताणें बायबल वांटीचें म्हणना, पूण खंडी जावन क्रिस्ताची मौल्यां कितें आसात, न्याय, नीत, सत, प्रामाणीकपण, विश्वासीपण, ही खंडीत जावन कोणाकी मतांतर करनासतना ताणें भुरग्यांक शिकोवंक जाता. हें त्या टिचरीचें काम. एक क्रिस्ती आवय बापूय आपणाच्या कुटुंबाक भावार्थान वागोवंक जाय. भुरग्यांक आसा तें सकट दिवन भावार्थ दिना जाल्यार कशें जाता. त्या देखून एका क्रिस्ती आवय बापूयचें काम कुटुंबाक भावार्थान वागोवचें. एका क्रिस्ती राजकीय मनशान कितें करचें, आपणाच्या पब्लीक जिवितांत इंटिग्रिटी हाडची. इंटिग्रिटी म्हळ्यार उलाय उंजी पिदाय उंजी न्ही, राती एक सकाळी एक उलोवचें न्ही, बदलाक उलयल्ले बरी चलचें, अशें ताणें जिवंक आसा. एका क्रिस्ती विद्यार्थीन ताच्या क्लासरुमांत, ताच्या एग्जामांत, ताच्या नृत्यांत प्रामाणीकपण हाडूंक आसा. पळया, मीठ कितें करता, आपणाच्या भोंवतणीचे परिसर बदलता. सवाल हे मोगाळ भोवन निबडिनो, डज माय प्रेझेन्स मेक अ पॉझिटिव्ह डिफरन्स वेर एवर आय गो. म्हजें हाजीरपण हांव खंय येता थंय एक सकारात्मक बदलावन हाडूंक शकता की, वा हांव उरल्या संगती वट्टूक एक जावन बेतां. हांव वाड्या विरोध उपेवंक शकता गी, वा हांव वाड्या वट्टुकूच वाळून उपेवन वेतां. दुसरो विशय, जेजू एक कठीण वॉर्निंग दिता, चेतावणी दिता. मीठच जर आडलें जालें तर कित्यान ताका करसाण दिवची. इफ सॉल्ट लूजस इट्स टेस्ट, हाऊ शॅल इट्स सॉल्टीनेस बी रेस्टोर्ड. आता जर त्या मिठाक खरसण ना, तें मीठ खंयच्याक युजाक गरजेक पडटाय ना, तें युजलेस जाता. तर आमी क्रिस्तवांनी हें उतर कशें समजूचें. भोवन निबडिनो, एका क्रिस्ती शिसान ताचें क्रिस्ती आयडेंटिटी विसरूंक नजो वा होगडावंक नजो. एका क्रिस्ती शिसान आपणाची क्रिस्ती आयडेंटिटी अस्मिताय होगडावंक नजो. आज जायत्या आमकां डबल स्टँडर्ड जिनी जिवंक तें सांगता. ए डिवायडेड लायफ. आयताराचें क्रिस्तांव, सोमारातावन सोनवरा म्हणसर संवसार असो मनीस. इगर्जेन मागणें, पूण इगर्जे भायर दुसऱ्यांच. जेजू असलें इनकन्सिस्टन्सी नेगारता वा ताका तें तो मानून घेना. त्या देखून मुखार भोवन निबडिनो, आज संवसाराक क्रिस्तांव म्हूण बिल्लो घाल्ली क्रिस्तांवांची गरज ना. आज तांचें जिवीत क्रिस्ता भाशेन जिवोवच्या लोकांची गरज आसा. आयच्या संवसाराक गरज आसा. केन्ना भावार्थ पातळ जाता, कॉम्प्रमायज केल्लो जाता,
केवळ थोड्या रितीरिवाजीक सीमित केल्लो जाता त्या भावार्थाचें रुपांतर करची सकत पासरून वेता, नास जावन वेता. भोवन निबडिनो, आज क्रिस्तवांक आसचें व्हडलें डेंजर म्हळ्यार भायल्यांतावन दोगदोणींनी पर्सिक्युशन न्ही, बदलाक इट इज स्पिरिच्युअल मिडिओक्रिटी. म्हळ्यार आत्मीक पोकळपण, आत्मीक मुकडेपण. आमी भितरल्यान एक पूण भायल्यान सांतीपणाचो वेस पांगोरून चलता. हें जावन आसा क्रिस्ती धर्माक आसचें व्हडलें आन्वळ वा कस्ट वा एक चॅलेंज. भोवन निबडिनो, जो शिस, जो व्यक्ती क्रिस्तांव मागना, आपणाच्या जिविता मुखांतर साक्ष दिना, पवित्रपणा खातीर वावरिना, तो खरसाण होगडायल्ल्या मिठा बरी जाता. त्या देखून सवाल हे मुगाळ भोवन निबडिनो, एम आय ट्रुली लिव्हिंग एज अ डिसायपल ऑफ क्रायस्ट? हांव निजाकी जेजूसो क्रिस्तसो शिस जावन जियेतांगी? हे सवाल आमी हर एकल्यांनी विचारूंक फावो. तिसरे मुगाळ भोवन निबडिनो, ताचे उपरांत जेजू आनी एक शिकोवण दिता पळया, तुमी संवसाराचो उजवाड, यू आर द लायट ऑफ द वर्ल्ड. आतां ह्या उजवाडाक आसचें एकच काम, कितें जावचें? प्रकाशचें, शायन जावचें, उजवाड दिवचें. कोणी एक मनीस उजवाड पेटोवन बास्केटी मदां दवरिना. आमच्या घरांनी आमी लायट्स फिक्स करतना कोणी बेड्डा पोंदा लायट घालिना. बदलाक वयर वणटीर वा वयर सिलिंगाचेर आमचे लायट्स आमी घालता तेन्ना सकडांक उजवाड पडटा. सो खंयसर लायट दवरला तेन्ना तो लायट कितें जाता? उरल्यांकी प्रकाश फांकोवंक शकता. जेजू म्हणटा की तुमचो जे कितें भावार्थ आसा तो कळशे पोंदा दवरूंक न्हय. तो म्हणटा तुजी उतरां प्रकाश बरी जावं दीत, तुजी उतरां शायन जावं दीत तो म्हणना. बदलाक तो म्हणटा कितें पळया, लेट युअर लायट शायन बिफोर अदर्स सो दॅट दे मे सी युअर गुड वर्क्स. तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळूं, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. भोवन निबडिनो, क्रिस्तवान दिव्येत जाल्ली साक्ष न्हय ताणें एक आर्ग्युमेंट प्रूव करचे मुखांत, बदलाक ताच्या जिणये रिती मुखांत. लोक आमचे पातयेणी आमची शिकोवण आसा तें डावट करूंक पुरो. लोक आमी कितें शिकयता, कितें सांगता, कितें पातयेता तें डावट करूंक पुरो. पूण मुखार भोवन निबडिनो, केन्ना आमी एक प्रामाणीक विश्वासी जिणी जियेता ते कोणाकी डावट करूंक जायना, ते कोणी सवाल करिना. वय मुखार भोवन निबडिनो, जायतीं जाणां जर आज क्रिस्ताक वेंगलेलीं आसात जाल्यार जावं क्रिस्तांव जावं अक्रिस्तांव जावन न्हय तांणी शर्मा आयकून, न्हय तांणी नियाळाचे बूक वाचून, बदलाक एका विश्वासी आनी मोगाळ आवयक पळोवन, एका उदार आनी प्रामाणीक बापायक पळोवन, एका भाग्यवंत याजकाक पळोवन, एका दयाळ बरीत व्यक्तीक पळोवन वा धार्मिकाक पळोवन, एका विश्वासी इश्टाक पळोवन पळया कशें तांचें जिवीत एक उजवाड, एक दिवो जालो गी म्हूण. आज आमी सा एफ्राईम असो उडास काडटा. तो एकलो दियोकोन आनी पवित्र सभेचो दोतोर. तो चवथ्या शेंकड्यांत जियेलो आनी ताका हाफ ऑफ द होली स्पिरीट म्हूण आपयला. ताणें अर्थाबरीत कंतरा मुखांतर, कविते मुखांतर आनी आपणाच्या बरोवपा मुखांतर भावार्थ परगट केलो. भावार्थ वा वांजेल आपणाक मात्र न्हय, बदलाक तो हेरांकी परगट करूंक आसा म्हणलें ताणें सत ताका कळीत आसलें. ताणें हो भावार्थाचो उजवाड ताच्या उतरां मुखांतर, ताच्या पवित्रपणा मुखांतर आनी ताच्या सेवे मुखांतर ताणें परगटेशें केलो. वय मुखार भोवन निबडिनो, हर एक सांत
त्याच्याच एका विशेष आणि अनन्य युनिक म्हणटा आमी वाटे मुखांतर तो सांग जाला. धाकल्याक मदर तेरेसा सेवे मुखांतर उजवाड जाली, दिवो जाली. कुर्सस आमचो आदलो पाप साहेब जुआंव पॉल दुसरो त्याच्या धैर्या मुखांतर तो उजवाड जालो. आदल्या वर्सा सांत म्हूण परगटलेलो सा कार्लो आकुतीस पवित्र युक्रिस्तांतय आपणाकसच्या सेवे मुखांतर वा मोगा मुखांतर भक्ती मुखांतर तो उजवाड जालो. लिसियेची सांत तेरेज आपणाच्या खालतेपणा मुखांतर ती उजवाड जाली, दिवो जाली. कुर्ससो सांत जुआंव आविलाची सांत तेरेज मागण्याच्या जिविता मुखांतर दिवो जाली. पळया भोव न्ही भयणीनो, आयच्या दिसा आमी पयल्या वाचपांत प्रवादी एलिया विशयंत आयकता. कालच्या दिसा आमी सुरू केल्लें ताचे विशयंत इंग्लिशांत हाचे वयर एक आपुरबायेचो नियाळ आसा, तो तुमी आयकोवेत जाल्यार हांगासर एक मोठें कनेक्शन दिवंक हांव आशेतां. ह्या प्रवादी एलियाचें जिवीत पळयलें जाल्यार तोय एक मीठ जाल्लें, तोय एक उजवाड जाल्लें आमकां पळोवंक येता. आयच्या वाचपांत ताका जारेप्ताच्या विधवेक मेळोवंक सांगलां. त्या विधवेतें कांय नातलें, इल्लेशें मूठभर पीठ आसलें आनी इल्लें तेल आसलें. आनी तिणें चिंतलें की हातूंत एक भाकरी करची, आपणाच्या पुताक दिवचें, उरलें आपणें खावचें आनी मरचें, कित्याक थंयसर दुकोळ पडलो, खावंक कांय नातलें. पूण हो प्रवादी म्हणटा म्हाका पयलें उदक काड आनी उपरांत भाकरी म्हाका करून दी म्हूण. ती दिता. कित्याक दिता? ती देवाचेर पाती येता. तिचें घर एक बेसांवाचो जागो जाता. तिचो भावार्थ तें सगळें परिस्थिती बदलिता. तिणें देवाचेर दवरलेलो भावार्थ वा भरवोसो एक आजाप जावंक थंयसर वाट वडटा. भोव न्ही भयणीनो, उजवाड जावचें वा मीठ जावचें म्हळ्यार आमचे लागीं सक्कड वस्तू आसचे म्हूण न्ही, बदलाक वर्तो भावार्थ आसचो, वर्तो भावार्थ आसचो. देव जर आमी ताचेर पातयेत जाल्यार ऑर्डिनरी संगती मुखांतर, ऑर्डिनरी व्यक्ती मुखांतर असाधारण संगती करूंक शकता. भोव न्ही भयणीनो, एक सवाल आमकां आमी विचारीत जाल्लें, जर आमी जियेल्ले बरीच आमचो भावार्थ कुटुंबाची हेरय जियेतीत जाल्यार कसलें कुटुंब तें जावंक पावतलें. आमच्या फिरगजेंत हांवें मागिल्ल्या भाशेनच हेर सक्कडी मागतात जाल्यार कशें ती फिरगज उरत, कसली फिरगज ती जायत. हांवें जियेल्ले बरीत क्रिस्ती मौल्या प्रामाणीकपणान आनी विश्वासीपणान हर एक जियेतीत जाल्यार ती समाज कितली बरी जायत. भोव न्ही भयणीनो, ही सवालां आमकांच आमी विचारचें जाल्लीं. ही सवालां जेजू विचारते आसा न्हय एका लोकाच्या जम्याक, बदलाक म्हाका आनी तुका. कित्याक हांगासर वांजलांत ताणें सांगलेलें आसा, लोक संवसाराचो उजवाड न्हय, तुमी पृथ्वेचें मीठ, तुमी संवसाराचो उजवाड. यू आर द सॉल्ट, यू आर द लायट. हांव मीठ, हांव उजवाड. भोव न्ही भयणीनो, 3 लिसांवां आखेर करतना ह्या वांजलांतावन आमी शिकिल्लीं उडासां काडचीं जाल्यार क्रिस्तवांक समाजेंत जें कितें बरेंपण आसा तें राखून व्हरूंक आपोवणें आसा, मिसांव आसा. दुसऱ्यान क्रिस्तवांनी तांची क्रिस्ती आयडेंटिटी, अस्मिताय केदींकच होगडाय नये. तिसरें, आमचो भावार्थ आमच्या कार्या मुखांतर शायन जावंक जाय, प्रकाशूंक जाय आनी तेन्ना हेरांय देवाक महिमा दिवंक शकतलीं. अशें आमी ह्या 8 बागेच्या नियाळाचेर आसतना देवा लागीं एक कृपा मागया. आमी जेजूचे शिष्य जावन प्रामाणीक आनी विश्वासी आनी ऑथेंटीक जिवीत जिवंच्याक. आमची कुटुंबां आमच्या हाजीरपणा मुखांतर आनिकी उजवाडान भरलेलीं जावं दी, आनिकी
प्रकाशित जावं दी. आमचे समुदाय आमच्या पवित्र जिणये मुखांतर आनी आमच्या क्रिस्ती मौल्यांच्या जिणये साक्षी मुखांतर आनीकी उसवाडाची जावं दीत. आमचें जिवीत हेरां मुखार प्रकाशूं दी. आमची बरीं कामां हेरां पळोवन दीत आनी त्या मुखांतर देवाक महिमा दिवन दीत. आमेन. ही कृपा आता कीर्तन मुखांतर आमी मागून घेवया. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. हांव तुका उलो मारतना म्हाका जाप दी म्हज्या नितीवोन देवा. कश्टां अनवरांतलो म्हाका निवारतल्या म्हजी काकूळट कर. म्हजें मागणें आयकून घे. केदोळ पर्यंत मानेस्तानो तुमचीं काळजां दारूण करशात. पोकळ उतरांचो लेप काडन फोटी प्रचार करशात. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. आपल्या विश्वास्यांक सर्वेस्पर विचित्र दया दाखयता. हांव तुका उलो मारतना तो म्हाका कान दिता. ताका भियोन चला. पाताक करतात तें सांडा. रातीचें समाधानान तुमचीं काळजां सोदा आनी नियाळ करा. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. जायतीं म्हणटात कोण आमकां बरे दीस फावो करीत. पूण तूं तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. गोवांचीं कोठारां आनी दाकाचीं दोणां हेरांगेर भरलेल्यो आसात. पूण तांचे वरवीं व्हड संतोश तुवें भरलाय म्हज्या काळजांत. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन डायलन मोनिस मुडबिद्रे तावन, मेलिसा डिसोजा राणीपुरा तावन, विल्मा मचादो बेळतंगडी तावन, मालिन रीस वास वामंजूर मंगळूर तावन, रियोना शर्ली डिसोजा वर्काडी कासरगोड तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता एझेत आनी ओर्सुला डिसोजा तीवी गोंयांत तावन 50 वर्सांचो काजाराचो दीस संभ्रमतात. शबासकी तुमकां तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवदीन वालेरियन डिसोजा कुलशेखर मंगळूर हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करूं दी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तान एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.